म्हज्या उगडासा खोरात ही जेजूची आज्ञा मानून बावार्थ्यानो फुडें सोरात मिसबेटोक मोन नितोळ करून बावार्थ्यानो फुडें सोरात मिसबेटोक मोन नितोळ करून. तुमकां सगल्यांक जेजू सोवे माय मोगाचो येवकार. केदें व्हडलें देण हें आमकां. घरांत रावन बजिलिकेंत हाजीर जावंक जाता. सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. चड करून जे आमकां मदत करता तितल्यांकूय. तर ह्या मिसान वांटो घेतना तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत दवरात. आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून ह्या मिसान आतां आमी भोक्तीपणी वांटो घेवया. हात जोडया, दोळे धांपया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोव्या आसूं, तुमचेय सोव्या आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जेजूशी येता तेन्ना ताचे कडेन उलयता आनी तो आमचे कडेन उलयता. ताणें आमकां सांगलां तो कित्याक लागून आमचे पासूत आयलो. आमकां पातकांतलीं सोडोवच्याक आनी आमचें जिवीत ताच्या जिविता सारकें करच्याक. ताका लागून आमी आमचें चिंतना पूण दुसऱ्यांचें चिंता. पूण अशें आमचें सगळें घडोंक ना जाल्यार आमी आमच्या पातकांची दूख धरया आनी काळजांत थावन ताचें बोगसणें मागया. काळजांत थावन दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय, सुम्या काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. तकली बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या पुनरुज्जीवन जाल्ल्या सुम्याची मोहिमेवंत सोकोत परगटूंक आमकां कृपा दी. ताचो पवित्र आत्मो घेवन ताच्या जिवितान आतां आमकां गुप्ती वांटो मेळ्ळा. तेंच मोहिमेवंत जिवीत एक दीस उक्तीं आमचें जायशें कोर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचीं काळजां मनां नितळ जालेलीं आसा. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. भावार्थ्यांचो जोमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाकूच म्हूण कोण समजनासलो. कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलेंय तीं बागा दवरतालीं. धर्मदूत व्हडा बोळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवणपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जांचे लागीं भाटां वो घरां आसलीं तीं विकून तांचें दुडू तीं हाडटालीं आनी धर्मदुतांच्या पांयशीं दवरतालीं आनी मागीर जोणेकल्याक आपले गरजे प्रमाणें हे दुडू वांट्टालीं. जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो. ताका धर्मदुतांनी बार्नाबास म्हणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो तो ताणें विकलो
आनी दूड हाडून धर्मदूतांच्या पांयशी दवरले. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें आलो ना तसलो थीर केलाय. ओरंबाक थावन तुजें सिंहासन गोट उबें आसा. सासणाक थावन तूं आसाय सर्वेस्पोरा. जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कदींच आलो ना, बदलो ना. संवसार सरोसोर सर्वेस्पोरा तुज्या घरांत फांगतली पवित्रताय. जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. उद्गार सर्वेस्पोराक जय जय. मनशाच्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. सर्वेस्पोराक जय. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं आनी तुमचेंय सोवें आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका क्रिस्ता. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, नव्यान जल्मूंक जाय. अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय तेवशिल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकोताय, पूण तें खंय थावन येता वो खंय वता तें तूं नकळोय. जो कोण आत्म्या थावन जल्मला ताचें सवें तशेंच घडटा. निकोदेमान ताका परत म्हणलें, हें कशें जावं येत? जेजून ताका जबाब दिलो, हांव तुका सोत सांगतां. हांव जाणो तें उलयतां आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सोत मानिनात. सुर्गेच्या वस्तूंची खबर सांगीन तो तुमी ती कशी सोत मानशात? स्वर्गांत थावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुताचेर बगोर कोणूच स्वर्गांत चडूंक ना. जसो मोइजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं सासणाचें तारण जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी दुसऱ्या वाचपान आयकलां कशे भाशेन निकोदेम जेजूशी येता आनी जेजू ताका सांगता, तूं नव्यान जिवंत जावंक जाय. नव्यान जिवंत कशें जाता? आत्म्यांत. आत्म्याच्या पांवड्यार आमी जागृत जावंक जाय आनी हें आमकां बावतिस्मा वरवीं मेळटा.
प्रार्थन केलें की ना, एकवटून रावलीं की ना, बावतिजमा उदेशी आमी एकठावलेलीं आसलीं की ना, तेन्ना ताचो पवित्र आत्मो येवन आमकां घोटाय दिता जेजूचें उतर परगडच्याक आनी ताच्या नांवान खूब बऱ्यो वस्तू घडोवन हाडच्याक. पूण निकोदेमाक तें सगळें समजोंक ना. तो एक जाणार आसलोलो, पूण ताका आतां जेजू दाखयता कशे भाशेन आदी मोइजेसान ओरोण्यांत एक सोरोप पितुळाचो उबारलो. लोक ताका पळयताले आनी तीं बरीं जातालीं, पूण तीं ह्या संवसारांतलींच आसलेलीं. पूण बावतिजमा वरवीं जेन्ना आमी जेजूचेर आमचे दोळे लायता तेन्ना आमकां कसल्या विशांतली भायर काडटा तो आमकां बरीं कोत्ता पातकांतलो. पातकांतली आमकां सुटका मेळटा. आनी जेजू ह्या संवसारांत त्याच पासत आयलो आमकां परिपूर्ण जिवीत दिवच्याक, देवाचें जिवीत आमचें सगळें जियोवच्याक. आनी जेन्ना आमी देवाचें जिवीत जियेता, पयले वाचपान आमकां सांगलां कशे भाशेन आमचें चिंतिनासतना दुसऱ्यांचें चिंतूंक लागता, तांकां आमी बरें करूंक लागता, तांचे गरजांक आमी पावता. आनी हें सर्गीचें जिवीत ह्या संवसारांतूच आमच्यान जियोंक जाता. तेन्ना आमकां धादोसकाय भोगता. ह्या दिसांनी कोवीड वायरसाक लागून सगळीं जाणां भितर आसात. एकलो दादलो, बायल मेलेली, भुरगीं नान, एकसुरो आसलेलो. ताका भूक लागलेली. तो भायर कितें तरी मागूंक कोणा कडेन गेलो. ताका कोणेन एक उणो दिलो. तो उणो घेवन येताना ताणें पळयलो रस्त्यार एकलो दादलो सारको तडफडून मोत्ता पडलेलो आसा. ताका भूक आसलेली, ताका कोणेंच कांय दिवंक नासलेलें. रोखडेंच ताणें ताका तो उणो दिलो आनी ताका ताणें उदकूय दिलें. आनी ते मेरेन तो दादलो म्हणून हितून ताका थोडी घोटाय आयली. हाची भूक सगळीच गेली आनी तो इतलो आनंदान जियोंक लागलो की मागीर घरा आसतना ताका लोक सगळे हाडून दितालो. अशें ताच्या जिवितान घडलें. पळय, जेजून आमकां सांगलां सुकणीं, जानवरां, निश्तीं तीं वावरिनात, देव तांकां पळयता. ताचेकीन आमी व्हड आनी म्हत्वाचीं. देव आमचो परामोस करता, पूण आमचो विस्वास ताचेर आमी दवरूंक जाय आनी ताका एकवटोन आमी बरें पळय तें करूंक जाय. तो बाकीचें सगळें आमकां करतलो. हे खात्रीन आमी थोडो वेळ जेजू बरोबर सारया. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेतना जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत भरोन येता. सगळें आमचें सवें आसा तितलें जेजू सवें आसा तें सगळें जेजूचेर दवरया. सुस्कार भायर सोडटना सगळें भायर काडया. जेजूच्या नांवान तें भायर काडीत तर सोंपेपणी तें भायर सोदतलें आनी ताचो ताबो आमचेर आसचो ना. आमी तें सगळें जेजूच्या ताब्यांत करतल्यार तो आमचो धनी जातलो. बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो. वायट आहा तें काडून आमचें सवें आपलें बरेंपण भरून काडटलो. हे परी आमी जियोंक लागल्या, सद्दां आमी जियेता, पूण दर दिसा अदीक आनी अदीक खोलायेन आमी जियेत रावया. जेजूक आमचो सोडवणदार, धनी म्हणून दवरया आनी ते भाशेन आमी जियेलीं की ना बाकीचें सगळें थारार येतलें. आतां ज्या लोकांनी आमचे कडेन मागण्याची विनंती केलेली आसा तितल्याय पासत मागया. जेजूक एकवटोन ताका आमी तांकांय एकवटाया. तांच्या जिवितान आमी जेजूक एकवटाया. जशे भाशेन आमी सुस्कार घेता तेच भाशेन आमी तांचे सवें सुस्कार घेवन तांकां जेजूक एकवटायताल्या आनी जेजू तांकां सगळें बरेंपण फावो करतलो. तांकां सगळ्या संकश्टांतलो भायर काडटलो. तांकां भलायकी सावद दितलो.
सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा खाल कश्टोतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. देवाचो पूत मनशा स्वयंबाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदका आनी ताका सोऱ्यांचे खणे वरवीं आमी ताच्या देव स्वयंबात वांटो घेवंक पावूं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाख वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा देवा, ल्हानवीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी आमकां आमच्या पातकांतली नितळ कर. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमचे बापा, हे पास्क परबेचे समरुमणे वरवीं आमचीं काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योद्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमचे अशोक स्वयंबांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचेय सोव्या आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलेलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावार्थ्यान उगडलीं दारां सर्गीचीं. आम्हा पातक्यांक ताणें मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवणपणान
सगल्यांक नवें जिवीत उपजवता. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरोंतोरी गायतात तुजे मुखार, पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवें आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. ह्या वेळार सगलीं जीं आमचीं भाव भयणीं ह्या आख्ख्या संवसारांत कोवीड वायरसाक लागून मेलिल्लीं आसा तितल्याय पासून आमी मागया. तांकां देवान सर्गीचें सूख सासणाचें जिवीत फावो करचें म्हणून. तांकां सगल्या तांच्या पातकांतलीं बोगसणें दिवचें म्हणून. कित्याक तो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. आमा सोमेस्तांची दया खोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन फ्रांसीस शावेरा बरोबर भाग्योन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो, जेजू कितलो मोगाळ. तो आमचो मोग कोत्ता, राखता, सांबाळटा आनी आमची काळजी तो घेता. फकत आमी ताका हाजीर जावया. जितली आमी ताका हाजीर जाता तितलो तो आमच्या जिवितान बरेपण दाखयत आसतलो. ह्या वेळार सगलीं आमची इंतेसां मनांत दवरया. जांचे पासून आमी मागता तांकां आमच्या काळजांत धरून जेजूक एकवटोन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता
तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशींच आमचीं पातकां बुगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें, आनी ह्या वेळार आमकां जीं ह्या मिसांत हाजीर घेतात वो हाजीर आसात तांकां तूं शांतीन बोदताय, आनी तुजी शांती आमकां दी. आनी आमकां तुज्या एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं, तुमचेय सोवें आसूं. एकामेकाक जेजूक एकवटोन ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजांत ओत्मीक रितीन येतलो. तर आमी हें मागणें ताका म्हणून आमी ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटायतां. तुजे सोरशिलो घोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. दोळे धांपून आमी जेजूक एकवटोन हे मागणें आमी काळजांत थावन म्हणया. जे मागणें बागेवन फ्रांसीस शावेर सदांच म्हणून तें जियेतालो, तेच परी आमी जियोया. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरुंबून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यात.
आनी तुवें पोत्तून आमकां तींच देणी बोतलून पुनोज्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सोलमती पावय. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं, तुमकां सांबाळल्या राखल्या आनी भाग्यवान फ्रांसीस शेवेर सदांच आमचे पासत मागता. आयज फकत ताचेंच मागणें न्हय, पूण तें मातशें बदलून हांवें तुमकां एक नवें मागणें केलेलें आसा. म्हज्या इश्टांनी म्हाका विनंती केली, एक मागणें कर म्हणून. हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तर हें हांव ह्या बेसांवा उपरांत म्हणटलो. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं, तुमचेंय सवें आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचो व्हड उपकार. भाग्यवान फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना, कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण सदांच आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. ह्या वेळार COVID-19 हें वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतलीं निवारलीं. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसऱ्या खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिड्यांतलीं वाचय. ही कृपा आनी विनंती बापाक मानता तसली जाल्यार तुजे विनोतीन ती शाती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francis Xaviera, व्हडा कुवरा, रादीस आमच्या मोगान लासलोल्या, बेसांव घाल सायबा, देसार गोंयच्या सांबाळूंक सोदां काल. गोपान तुज्या बेसांव घाल सायबा, संवसारार आमच्या सांबाळूंक सोदां काल. गोपान तुज्या